सर आज 79 इंडिपेंडन्स डे कितें सांगचे सर तुमकां? देशाच्या महत्त्वाच्या उत्सवाक म्हणजेच आमच्या 19व्या वाढदिवसानिमित्त सर्वप्रथम देशाच्या सगळ्या नागरिकांक भाव भयणांक शुभेच्छा दिता. गेली 78 वर्सां पयलीं ज्यांनी आपल्या जिवाची आहुती दिवन त्यांची आमी पयली याद करूं जाय अशें सगळ्या स्वातंत्र्य सैनिकांक हांव अर्ग ओंपता, नमस्कार करता. त्याचबरोबर आज सीमेचेर रक्षण करपी आमचे सैनीक हांकां याद करता, तांकां शुभेच्छा दिता. देशाची विकासाची वाटचाल बरे रितीन चालू आसा. जरी 19 वर्सां जाली तरी देशान जी काही प्रगती केल्ली आहा ती अतुलनीय प्रगती आसा आनी प्रत्येक नागरिकाचो तातूंत वांटो आसा. आनी हाज्या फुडें तांणी वांटो घेवन ह्या देशाक जगांतलो नंबर 1 देश करचो अशें सगळ्यांचे प्रयत्न. आमचें एक टार्गेट आसा माननीय आमचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीजीन दिलें टार्गेट 2047 भारत देश हो जगांत 1 नंबरचो देश जावचो. ह्या भावनेन सगळे नागरीक सगळे लोक हे कार्यरत आसात. सगळे गोष्टी शक्य आहात. जोपर्यंत नागरिकांचे सहयोग प्रत्येक कार्याक मेळना तोपर्यंत तें कार्य फुडें वचना. आज अशें दिसता की एक राष्ट्रभक्तीच्या भावनेन आज प्रत्येक नागरीक आपलें योगदान समाजाक आनी देशाक दिता आनी म्हणूनच ही उदरगत आज फुडें वता. हीच भावना घेवन राष्ट्रवाद ही आमची मुख्य हें आसा. तो ना जाल्यार आमी एक वेगळे तरेन फाटीं उरतले आनी म्हणून प्रत्येकाचें कंट्रिब्युशन आनी जेन्ना राष्ट्रवाद आसता तेन्ना सगळ्यो गोश्टी आपल्या देशा खातीर सहज जावन वता. ही भावना जागृत करपाक आजचो दीस आनी सगळ्यांक ही चेतना आमचो देश हो एक जगाचेर एक वेगळ्या पद्दतीचो देश आसा. हांगा सगळे तरेचे धर्म सुखान नांदतात आनी ह्या धर्माच्या आनी अध्यात्माच्या आदाराचेर मनीस हो मनीस जाता आनी तातूंतल्यान आपलें कर्तव्य योग्य पद्दतीन बजावता तेन्ना देशाची उदरगत फास्ट जाता. हांव आज परमेश्वरा कडेन मागता की सगळ्या नागरिकांक जी काही ताकद दिवन सुबुद्धी दिवन देशाच्या कार्यांत सहभाग जावपाक तांकां संमिलीत करून देशाक मोठें करपाचें कार्य जें आसा तें फुडें व्हरचें आशिर्वाद दिवचो आनी सगळ्या जनतेचे हांव आभार व्यक्त करता. ताणें दिल्लें जें योगदान आसा त्या योगदानूच ह्या कार्याक फुडें व्हरतात आनी आमी अशेंच विकासाच्यो एक पायऱ्यो चडत रावन ह्या देशाक 2047 एक जगांतलो नंबर 1 देश करपाचें काम तें परमेश्वराच्या आशिर्वादान पूर्ण जातलें अशी अपेक्षा करता. सगळ्यांक आजच्यो परत एकदां आजच्या स्वातंत्र्य दिनाच्यो शुभेच्छा दिता. थँक्यू सर.